नमस्कार. आयच्या ह्या खाशेल्या हिडोनात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमचे बरोबर आसात आज चर्चिल आलेमांव, जे 2 म्हयन्याच्या की चड कादयेंत आशिल्ले. कालच ते भायर सरल्यात आनी आज ते आमकां मुलाखत चर्चिल बाब, स्वागत तुमचें. वॉट वॉज दी एक्सपिरियन्स आनी एकूण केसीचेर तुका कितें सांगपाचें? हांवें काल सांगलां न्हू, म्हाका केसीचेर सांगपाचें कांयच ना. हांव सांगूं सोदता इतलेंच, जेजू क्रिस्त पळय आहा ताका हांव आर्गां दितां. वालांगान सायबिणीक, सेंट फ्रांसीस झेवियर आनी सेंट एंटनी. आनी काल दिसा म्हाका एक सपन अशें आशिल्लें की मिनी जेजू हेस्ताक ताणें म्हाका भायर हाडलो. मातशें भलायकी मातशें प्रॉब्लेम जाल्लें आहा म्हगेलें, सो हांव थोडे दीस वचपाचो ना गोंयांत. तुवें म्हाका उतर म्हणलें, तुका उतर म्हणून जावपाचो जाय म्हणलें. ताका लागून म्हाका आयज एक हांव चड उपकार उरलो म्हणटा तो सारको बाणावले लोकांचो, बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सी, आमची वार्का जावं बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सी, चड लोक येयलो मेळपाक, सापोर्ट करपाक म्हाका. जाय तो लोक परतून धाडलो तेमी. त्याच भाशेन नावेलीचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक खूब येयलो आनी आख्खे गोंयचे जे म्हजे सापोर्टार बरे मागपी पळय लोक येयलो, तेजेर थोडो टायम गेलो उलोवन. आनीक पाद्री बाब येयले, माद्रे पण येयल्यो, आदोगाद दिले. आनी अशें करून म्हाका दिसता म्हाका तरी 2000 लोक तरी येवन मेळ्ळा जाल्यार 3-4 लोक तेमी परतून धाडला. लोकांक परतून धाडलेले. तेमकां कांय भंय आसा, लोकांक तेमी तितलो घेवपाक जायना. कितें सांगतात लोक मेळून तुका? लोकांक खबर आहा न्हू कितें आहा तें. तुका कडेन लोक सांगता आसतलो, हांव तुका कांय सांगूं शकना. लोकांक कळ्ळें आहा आनी हांवें सांगलां आनी आजुनूय हांव सांगतां, जेजू क्रिस्त पळय आहा, थोड्याच तेंपान एक केसीचो जस्टीस तो दितलो. प्रिवील ट्रूथ जावं करप्शन आहा वा इनोसंट आहा तो. आनी हांव ज्या दिसा क्रायम ब्रँचान आपूण येवपा वयलो म्हाका, त्या दिसा हांवें जेजूल मारलो, जेजू म्हजे हाडलें आहा, सायबीण म्हजे हाडल्या म्हूण. आनी जेजू कोत्ता ती वाट, ते वाटेची आहा म्हूण. आनीक जेजू म्हाका पावलो, जेजून म्हाका भायर हाडलो. आनी चड करून व्हडले दिसाक मिनी जेजू फेस्ताक आनी आज आमच्या घरांत सायबीण येता, भायल्यान सायबीण मागिल्ली म्हाका लागून, तेन म्हाका हाडला घरा. तूं जें म्हणटा क्रायम ब्रांचीन आपल्याक आपोवन व्हेलो, अरेस्ट केलो, कितें एक्झॅक्टली स्टोरी? कारण खूब स्टोरीज जाल्यात. मागीर तो पयलीं म्हणटात की तुका आपोवन व्हेलो, तुका सांगलेंच ना तुका अरेस्ट करतले म्हणून, तुका बेश्टो आपोवन व्हेलो मागीर अरेस्ट केलो. वॉट इज द एक्झॅक्ट स्टोरी? स्टोरी आनी कांय ना. म्हाका तेणें आपोवन पळय 24th नायट कितें तें येयलें म्हज्या घरा कडेन रातची 11:30. तेन्ना हांव येयल्लो आहलो. भायर रावले आनी म्हाका सांगूंक लागले तुका आपयला क्रायम ब्रँचान. आमी भितर यो तुमी. भिवपा लागले आमी, भितर यो, तुका कोण कितें करता. भितर येयले आनीक बसा म्हणलें, जेवता तुमी? ना म्हणलें. आनी म्हाका तेमी ते आपयलो न्ही थिंगां न्हू, 25 कितें आपयलो. हांव गेलो सकाळीं. कांयच जालें ना, 4 क्वेशन जाले. आनीक म्हाका दिसा म्हाका थिंगां दवरलो, तेमी कांयच जालें ना. आज सकाळीं यो म्हणून लागले. सकाळीं आसा म्हाका हालीं म्हगे एकावंट हाडपा लायले ताणें. हांवें एकावंटान दाखयलें ताका, तर एकावंटान तरी कितें तरी आहा तुमचें जाल्यार म्हाका तुमी दवरा. आनी म्हाका तुमी कितलेच फावटी आपया, हांव येता. तुमकां केन्नाच तुका लागून हांव वालाकांनी वचपा आशिल्लो, थिंगां थिंग वचोना. हांवें वालाकांनी वचपाक, वालाकांनी सायबीणी बरी हांव 76 वयतां. 76 हांव ते फेस्ता वयतां. तें केन्ना फेस्त चुकयना. सो हांवें 8 तारखेर टिकेट काडूंक लागली. सो म्हाका थिंगां थिंग वचपाक चान्स दिलो ना. मागीर कितें जालें, म्हाका ते म्हणलें तूं आनी नाका म्हाका, तूं येयनाका.
आनी पयला तूं कितें आसना मागीर म्हाका ताणें 5 तारखेर रातचो फोन केलो म्हाका तूं मातसो मेळपा जाय उलोवपाक हांवें म्हणलें पासपोर्ट हो हांव सकाळीं उठून म्हणलें आतां जाय मातसो उलोवपाक तर हांव आक्षी येता तूं आक्षी खंय बसया म्हणलो हांवें म्हणलें म्हगे फ्रेंड आहा थिंग बसया म्हाका लॅटर बी कांय धाडना समन्स बी कांय ना कांयच ना हांव सिल्वेराक फोन गेलो सिल्वर म्हगे फ्रेंडाक आनी थिंग बसोन आमी थिंगा बसून ड्रिंक मारलें तर वयलो आनी आपूण बसपा येता मागीर थिंगा म्हणलो ताका म्हगे फ्रेंड आसलो बाराबोर पिड्यार म्हणिना तो पेडा वयलो सो आमी दोगांय थिंगा बसयले आनी आमी थिंगा मारले थिंगा आनीक बाबा पुलीस नांव पावला आनी पुलीस नांव आपल्या म्हाका ड्रायव्हरा धाड हांवें ड्रायव्हर गेलो ताका हाडपा थिंगपाचें म्हणून जालो तूं आपल्या गाडयेन बस तो काश्यापान म्हणलो आपल्याक थिंगा या म्हणटा तुका कॉफी शॉपाक हांवें सांगलें ताका तूं म्हाका एरेस्ट करपा वता जाल्यार सांग न्हू एरेस्ट कर कांय ना भुरग्यांचेर म्हणून आपूण एरेस्ट करना तुका भुरग्यां हाडा काय केशी म्हूण भुरग्यां हाडा प्लस मागीर तो थिंगा कॉफी शॉप मागीर म्हाका क्रायम ब्रँचार गेलो क्रायम ब्रँचार वयलो म्हाका ताणें बारांक सुमार जाल्यार म्हाका एरेस्ट सांगना हांव म्हाका एक सरप्रायज जालो हांव सारको मागीर तुका एरेस्ट कर म्हणून जालो आनी हांव जाणासलो हांव सारको इतलो हें जालो म्हाका म्हणजे थंय म्हाका वॉरंट धाडना कांय धाडना सो आमचो तो दुसरो भुरगो आसलो तेणें घरा कडेन पळयलें आमकां क्रायम ब्रँचार जाल्यार तेन्ना मागीर मायक मेहता म्हजो पूत आनीक म्हगे एक शेजारी रायवन म्हणून भुरगो तो येयलो आनी मुगेलो बागलो चेडो हरिगन येयले हिंगा थिंगा तर असो एरेस्ट कोणा म्हाका मागीर एरेस्ट म्हणून जालो तर भायल्यान 70 सुमार प्रेस 70 इंटरनॅशनल नॅशनल मिडिया हांव शॉक हांव आहा भितर 4 देखून त्या भायर आहा 4 हांगा मेडिकला वयता म्हाजे फोटो आनी कितें सांगता तुका एक गजाल चेल्लो बाब दिसता की तुका एडवायस केल्लो की एंटिसिपेटरी बेलाक वच म्हणून आनी तूं गेलो ना हांव कितें वयतलो एंटिसिपेट बिलाक हांव कितें आहा जाल्यार वचपा न्ही एंटिसिपेट बिलाक तर हांवें कितें तरी केलां कितें तरी हांव आहा तेन्ना भिरांतीन एंटिसिपेट बिलां वचपा जाय हांव कितें एंटिसिपेट हांव कित्याक नासतना कसली गरज म्हाका एंटिसिपेट बील काडपाक की आतां जेन्ना चार्जशीट फायल केला तातूंत भितर तांणी सिरियस एलिगेशन्स केल्यात इन्क्लुडींग कितले पयशे दिल्ले तुका खंय व्हरून दिल्ले कितले इन्स्टॉलमेंटान दिल्ले तुवें कसो धमकायलो आनी तांणी लुईस बर्जराचे ऑफिशियल्सांचे स्टेटमेंट लायल्यात वाचा सुंदराचें स्टेटमेंट लायलां तें पळयतकीर तुजें रिएक्शन कितें म्हाका रिएक्शन कांयच ना हांवें सांगलां चड टायम वचपाचो ना थोड्या टायमा भितर जेजू सांगतलो कितले पयशे हांवें घेतल्या आनी कोणें कितले दिल्या आनी कितें तें प्रूफ येतली हांव करप्ट वा इनोसंट तें तुमकां कळटलें टायम ना ताका चड ना टायम येतलें फास्ट एक गजाल खरी की सुरवातेक 2 दीस जेन्ना तुका पुलीस कस्टडीक आशिल्लो तुजे भलायकेक लागून तुजे ऑपरेशनाक लागून कांय फेसिलिटीज ज्यो तुका मेळपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो मेळ्ळिनात बी ना हांवें मागली न्हू जजा कडेन मागलें म्हाका पांय ऑपरेशन आहा न्हू हांवें नी रिप्लेस केल्ली आहा हय म्हाका दिल्ली भेट दिली तिका चेर दिलें आनी उपरांत जेन्ना कोलवाळे गेलो वॉट वॉज थिंगाच हय वॉट वॉज दी पयलीं हांव पुलीस कस्टडीक आसतना म्हणटा नॉट कोलवाळे पुलीस कस्टडी पयलीं तुका कांयच ना म्हाका कांयच ना दुसरेच मागीर थिंगा क्रायम ब्रँचार 2 रूम पड्या थिंगा भेट दिली म्हाका कोलवाळे एक्सपिरियन्स कसो आशिल्लो वॉट वॉज द थिंग हांवें सांगलें मरे एक पाटी कोलवाले जेल बांदपाक हांवें घातली रावी आनी हांव ती जेली वचपाक तयार आहा म्हणून गेलो हांव पिलो वयला म्हाका न्हू सो एक्सपिरियन्स गूड एक गजाल दिसता की जो आर्ग्युमेंट सदांच येता की दिगंबर कामत एंटिसिपेटरी बेलाक गेलो हो बरो मूव आशिल्लो आनी तूं गेलो ना हो तुगेलो मूव चुकलो हांवें आजूय सांगता आनी हालें सांगता म्हाका जायते एडवायस केलो पूण हांव बेलीक गेलो ना आनी हांव वचपाचो नासलो आनी आजुनूय सांगता हांव जेजूचेर
म्हणजे तरी बायल आनी म्हजी फॅमिलीक तरी त्रास जायना हांव बेल पासून काडपा नासलो आनी नेल्सन मंडेला भाशेन सारको भायर सरपी वरस दवर 2 वरस दवर उरल्यार उरलो मेलो मेलो आतां दुयें तें हांव म्हाका मेडिकल वचपा जाय हांव काल वचपाचो पूण आतां म्हाका आजून हें मेळना ते बेलीचें हें मेळना कितें करून बेल दिली ती सो हांव काल वचपा लागलो म्हाका बॉम्बे वचपा जाय म्हाका हेका लागून ट्रिटमेंटाक पूण हांव एकूच सांगतां जेन्ना तूं कितें कोनासतना बेली कित्याक वचपाक हांवें तुजें कितें हायलां तेन्ना म्हाका भिरांत न्हू बेली वचपा जाय हांवें डिस्पेट बेलीकू कांय हायनासतना कित्याक म्हाका बेली वचपा जाय तूं कितें म्हणटा हांवें कितें पळय म्हाका पळय देवान इतली भलायकी दिली न्हू तरी आसून हांव 2030 काडले आनी आज पासून तरी हांव असो आहा जाल्यार म्हाका देवान म्हाका खूब हें दिलें म्हाका ताकद दिली तूं कितें म्हणटा तुका बेल सुद्दां घालपाची इच्छा नाशिल्ली नासलें म्हाका इच्छा म्हजी बायल बी बरी ना म्हणजे घरांत भुरगीं बी सगळे त्रास म्हणजे फॅमिलीक त्रास जाले आमच्या फ्रेंडांक त्रास जाले लोक रडपाक लागलो खूब लोक म्हजे बरेन थिंगा रडलो आनी हे कामाक लागून म्हाका बेल घालची पडली म्हणून काय म्हाका बेल घालपा नाका आशिल्ली हांव कित्याक ना न्हू हांव कित्याक आहा तें ना तें कोटलें फास्ट शॉर्ट कोटलें तुमकां पूण आनीक थोड्यांनी खूब जें पळय इतलें केलें आनी इतलें सांगलें न्हू तें सगळें येतलें आतां कितलें हांवें हायलें कितलें चलें येतलें कोटलें चलें तुजें म्हणणें कितें केस वचनय फुडें यू आर रेडी टू फेस द ट्रायल हांवें सांगलां तुका हांव तितूंच आहा न्हू आतां तितूंच आहा हांव सुप्रीम कोर्टा पासून गेलो ना इवन हांव हायकोर्टा पासून वचपाचो नासलो बट म्हाका थिंगा आनी थिंगा घालपाक चान्स ना म्हणून हायकोर्टाक गेलो आमी म्हाका तेच कोर्टान म्हाका बेल दिली न्हू तेच कोर्टान म्हाका बेल दिल्या कंडिशन्स घाल्यात काय पासपोर्ट दवर म्हूण सांगला 5 लाखाचो बॉन्ड बीन अशी खूब कंडिशन्स घाल्यात दोनूय न्हू पासपोर्ट दिता न्हू हाल्या वरान दिता दुसरी गजाल हाजी तुजे पॉलिटिक्साचेर कितें परिणाम जातलो आतां आय हॅव नो एनी कमेंट्स इन पॉलिटिक्स सो टायम येतलो तेन्ना हांव सांगतलो सद्याक कांय ठरयलें ना सांगपाचें ना ना कांय थारायलें ना आनीक थारयलें जाल्यार पयलो तुका सांगतलो सगळें कितें दिसता आशिल्लो पॉलिटिकली हाचो कितें परिणाम जातलो तुज्याच पॉलिटिक्साचेर न्ही हांव गोंयच्या पॉलिटिक्साचेर कांय सांगूंक शकना आनी म्हाका सांगपाक येयल्यार पासून सांगपाक नाका म्हाका कांयच कित्याक जें पळय हांवें 2 म्हयने 8 दीस कितें भोगलां तें एक देव आनी हांव जाणा आनी म्हजी फॅमिली जाणा आनी म्हजे बरे मागपी पाद्री भाव माद्री भाव सगळे आमचे पळय सपोर्टार येयले तेमी म्हाका पळयलां आनी जे ते म्हजे बरे रडटा तें पळोवन म्हाका खूब खूब हांव दुखला आनी आमचे एक तरी इतलो लोक येवन मेळलो जाल्यार तेजे 4-5 वाट्यांनी लोक तेमी परतून धाडला एक आंटो घेतलो जाल्यार 5 वाटे परतून धाडला लोक